सुरक्षा सगळ्यांची एकदम गरजेची आणि महत्त्वाची. आधुनीक काळान आमी पयले मनशाच्या विस्वासार वयताले, पण आतां तो विस्वास उरोंक ना. आतां हांगा पासून आमकां कोण कितें, कोण खरो, कोण खोटो हें आमकां सोजमुपाक एकदम कठीण लागता. कित्याक कोण येता तो देवाक पांय पडूंक म्हणटा आनी आमी तें भावार्थान सजमतान तो देवाक पांय पडना, पूण ते कसले मरण येता तें आमकां खबर आसना. सो हे नात्यान आमकांय बी खूब त्रास जाता. म्हणटच म्हाका दिसता सरकारान हे बाबतींत आमच्या लोकांची सुरक्षा करपा खातीर खूब निगा घेवची गरज आसा. आनी हे बाबतींत सेक्युरिटी सरकारान तर प्रोवायड केली, आमी एकदम खुशाल आनी खेरीत भाशेन आनी आमचोय तेंको सरकारा बाबतींत आसतलो. पूण आमकांय बी डायरेक्टिव्स कशे आयले आमच्या आर्चबिशपाचे कशे की सुरक्षा आमचे इगोर्जेची सांबाळची म्हणटच आमी आमचे कडेन घडटा ते पळय हांव CCTV कॅमेरा घालून आमी सुरक्षा हातून केला. येवन कोण आयजून बसून मेळोंक ना. पुलीस डिप्लॉय केल्ले हांगा ना डिप्लॉय करूं ना, पुलीस बी डिप्लॉय करूंक ना. तशें कांय ना, गव्हर्मेंटाचें कांय जावं ना. In regards to the recent terror attack at Sri Lanka, we have sensitized all the police staff and then we have started putting pickets. Like for example in Vasco, we have started since 24th of April at St. Andrew's Church, then Bogmalo Hotel, Baina Beach. Then we have covered all the major religious places. And we have kept periodically positioning the robot vehicles, the PCR vans, outside such religious structures where there is large gathering, and they maintain routine positioning themselves. Like so for example, St. Andrew's Church, the Madina Masjid, Damodar Temple, Chikalim Church, then Baina Beach, Bogmalo. And even we have motorcycle patrolling started along the beach area. We have been interacting with tourists. If any person is suspicious, their bags have been checked. So on routine basis, this exercise has begun in Vasco Town since 24th of April.